हरे कृष्णा. आता मी आम्ही प्रोग्राम ಶುರು करूया. शील प्रभुपाद ತಂಗಿಲೆ 69 ವರ್ಷರಿ USA ವಸುನು ते जलदूत शिप्पारी इतल दिवसವು 35 दिवस वसुनु 5th ऑक्टोबर 1965 त्यांनी बॉस्टन अंतू पाविल नसते. ओके, ते आमका भारी महत्वाचे दिवस पैकी नाही. कले म्हळे आज तुम पळला आम्ही गुरु महाराज आणि वरलेल महाराज पुरा भरतीजन पुरा वेस्टर्नर्स तांका कसन कसन म्हणून तांक कृष्ण कोण म्हणून गोतना थंय वचून शिकून दिल कोणे आमगेले शील प्रभुपाद. सो तांगेले आजी आम्ही गुणगान करूया आणि देवाला आशीर्वाद मागून मुखार सुनवच्या. आता फर्स्ट लोकेशन आहे प्रभुजी हरे कृष्ण महामंत्र शील प्रभुपादल किवनारी सांगू येत असती. तशींची प्रभू तुम्ही ಸ್ವಲ್ಪ एक शील प्रभुपाद रियलायझेशन तुम्ही कसं नाही कसं आमगे एक ज्ञान देऊ का. हरे कृष्णा. दंडोत प्रणाम प्रभू. हरे कृष्णा. ऐका माताजी. परफेक्ट प्रभू. ऐकता ಸ್ವಲ್ಪ लो वाल्यूम होड करेक्ट लिटल. आजचे भागवत पुराण कोंकणी सेशन कईले सर्व वैष्णवीं कई दंडवत प्रणाम करता आणि त्यांना आशीर्वाद मागून घेता. हरे कृष्णा कीर्तन प्रभुपाद स्वामी त्यांना किवनार सांगेल त्या प्रकारे सांगूचे प्रयत्न करता. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 प्रभु लाइन कटतने. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा
कृष्ण कृष्ण हरे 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 आजान मत हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण ಸ್ವಲ್ಪ ಕಸಗಿ ನೆಟ್ವರ್ಕ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ಸ್ ದಿಸ್ತಾ एक ನಿಮಿಷ ಮಾತಾಜಿ ऐकत ना मैं हाँ प्रभु क्लियर असं प्रभुपाद स्वामीले तंगेले लीलामृत अंतू मस्त नमने चमका कहानी मिळता दलरी तंतु मक्क खंचे मस्तेक इष्टदलेले के मना मस्तेक लगिले म्हणो हाजी आम संगुक ते नेरेट करू की ट्राय करता एक पटी गोवर्धन मायापूर देवस्थान अंतू गोवर्धन पूजे तेसु दनपारचे पूजे आणि प्रसादम पुरादल्ली परा ते पुराजन ते जेविले ते पान गी ते प्लेट गी ते काणू बाहेर उडत देवस्थान मागशी
तशी त्या पूजेनंतर प्रभुपाद स्वामी ತಂಗೆ ರೂಮ್ आवत्ताची ते सेकंड फ्लोर ಅಂತ ಸ್ವಲ್ಪ ನಂತರ ತಂಕ ಬಾಯಿರಿ ಕಸಗಿ एक नंबर साऊंड ऐकत सुण्यान बुंगच्यावरी चिरडवान किरडूच्यावरी प्रकसगी साऊंड ऐकत म्हणून त्यांनी ते वैर दुखून कंडेले दुखून येऊन त्या कंडे दुखून निलकून सकल पळयताची की ते उष्टी पान ते खंय उडयला थंय ते लागीं अशे ते गवंतुले चिरडवा पुरा येऊन ते उष्टी पानांत ते कसं व्हरलेलं असतं ते शीत घे कसं प्रसाद घे ते खावच्याक त्यांनी प्रयत्न करता असायचे दलरी तेज वेळाक थंय अशें सूण पुरा येवन त्या चिरडवांक ते खावची सोडटनाची तशी चिरडवा त्यांनी ते उश्टी पानां आशिल्ले ते फूड खावचे खातीर ते सुण्या उठून लढाई करता असायची तशी तशी हे पळोवन प्रभुपाद स्वाम्यांक त्यांनी तांकां दोळ्या दुखून तशी उद्द आयली की बळबळे रडले त्यांनी ताजे नंतर त्यांनी म्हणले की कसं म्हळ्यार कृष्णा म्हळ्यार आमी म्हणटा जी कृष्णा इज फादर ऑफ एवरीबडी when Krishna is father of everybody how can the children be hungry and fight with the dog आमगे देवस्थाना लागीं आशिल्ली चेडवांची तांकां समाशी पडटा ना म्हण जाल्यार आमी हांगा कृष्णा इज एवरीबडीज फादर म्हूण सांगून कसो प्रयोजना म्हणले खातीर तांणी त्या दिसाकून एक निर्धार घेतलो की कसो म्हळ्यार इस्कॉन आमगे देवस्थान कसं थंय दुखून एक 10 किलोमीटर सुत्तमुत्त आशिल्ले कोणाकय त्यांनी पट्टा बुके नासूनच पट्टा नासले त्यांनी निजो जावचे नज म्हणून त्या दीस दुखून इस्कॉन टेंपलांतू पुरा देवस्थानांतू ते कसं ते आमी लंच प्रसादम म्हणटाची ते पोट भरची बरी शीत गी रंदे गी गोडशी गी तशी त्यांनी ते सुरकोर काम म्हणून सांगिल्ली तिन आमी आजी पळय तो पुरा इस्कॉन टेंपलांत आमी चमकलेरी एक ते नाव असं पेट भर खाना म्हळ्यार पोट भरून शीत रंदे गोडशे पुरा गम्मतरी लंच प्रसादम घेवन आमी येयत तशी हे एक म्हाका मस्त पुरा काणी मस्त इश्ट जाली एक कहाणी तशी हाजे एक रियलायझेशन म्हाका एक लास्ट म्हयने पळोवचे एक ताका एक साक्ष दवरचे म्हाका एक टायम म्हणल्यार आसा कसं म्हळ्यार आमगेले हांगा काँग्रेगेशनांतू जन्माष्टमी सेलिब्रेशन करून राती मस्त शीत रंदे वरलेले 100 जनां शीत रंदे वरलेले ते कसं करचे म्हणटा प्रभुजीन म्हणले ते आमी वचून वांटुया म्हणून हे कितले राती 1 घंटे वरून कोणा वांटुचे जाल्यार ताणें म्हण ना कोणूय मेळटाचे वचया म्हणून कडेक ते शीत रंदे पुरा मिक्स करून एक तोपांत घालून कारार घालून गेले आनी एक वचून निमगेले मस्जिदां निमगेले घरा वचून निमगेले ताणें नाका म्हणले रोडा वतलांक निमगेले ताणें नाका म्हणले लास्टाक हिंगी एक कडेक रबयले ताका एक बैकार वता आशिल्लो ताका निमगेले ताणें दी म्हणले मागीर कसं जालें म्हळ्यार ते कोण ते प्रसाद फस्टाक दोन खेळलागी तांणीचे व्हरलेले व्हेकला राबून तांणी वांटू सुरू केले येयचे अष्टमी प्रसाद दिताची कोणेय सोणूकाची म्हूण तशी नंतर एक 50-60 जनांक राती 12 गंट राती आमी बेंगळुरांतू एक रोडा राबून आमी कृष्ण जन्माष्टमी प्रसाद वांटले तशी आमकां तेन्ना मस्त जेवणां कितलीं जेवणां त्या दिसा राती जेवणां आसाची ऑटो ड्रायव्हर्स असो एक कंपनी शिफ्ट जावन आयिल्लो असो तांणी पुरा केला जेवण पुरा 2-3 प्लेट घेवन केले आमकां दावका म्हणून तशी तेन्ना म्हाका ते प्रभुपाद स्वामेले ते मायापुराचे इन्सिडेंट ते आमगेले ते दोळ्या मुखार तशी येयली आसा कितलो ताणें स्वाम्यान कितले वर्स फुडें ते एक दूरदृश्टीन सांगिल्लें आसा ते आजीकय एक सती जावन आसा म्हणून म्हाका कळलेलें आसा तंतू तेजे हांवेंची वचून वांटिल्लो म्हाका तंतू आनीक मस्त भारी खूश रियलायझेशन अरे ओके म्यूट कर का पूरा जणांनी हंगा डिस्टर्ब जाता हरे कृष्णा थँक्यू सो मच प्रभुजी भारी चंद कोण तुम्ही शिला प्रभुपादाले एक विषय सांगले वही बदाची आम्ही पुरा आज प्रसाद खातर खुशी री रियली लायक तुम्ही सांगले आमकां मनदट सांगता अशी आणि विसरचे ना
आणि तुमगेल वरे रियलायझेशन आता करेक्ट दावन शिला प्रपान कशें लेखील की तुमी वरे ते मध्यरात्री वचूचो तेंकी म्हणटील ने बारी खुशी जाल म्हाका बेंगळूर केदार येता हांव म्हण दिसलें थँक्यू प्रभू थँक्यू सो मच प्रभू हरे कृष्णा दंडोत प्रणाम आता नेक्स्ट सेक्शन आवचे आम्ही आता नेक्स्ट यदि प्रभुपाद न होय तो ते तुमको तसं प्रभुपाद ना जाल्यार आमी कसं गत दितात तशिलें तुमकां पूरी जाणां गत आसतें तें पद सांगू येता आसा ती आमगेल्या वरून हर ग्रेस रेवती प्रिया माताजी येता आसा ती सो हे आमगेलें हिज होलीनेस जय पताका स्वामी महाराजान बरयलें आसा हरे कृष्ण माताजी दंडोत प्रणाम तशीची तुम्ही शील प्रभुपादल विशयन वरे ಸ್ವಲ್ಪ आमकां नॉलेज दिवका माताजी हरे कृष्णा हरे कृष्णा माताजी ऑडिबल असवा हा माताजी परफेक्ट फर्स्टली सकडाले हांव आशीर्वाद मागता फर्स्ट टाइम प्रयत्न करता ऐकले म्हणून केन्नाय पुत्तालो तू म्हणचे हांवें सो सकडाले आजी आशीर्वाद मागता हरे कृष्णा यदि प्रभुपाद न होय तो तबे की होय तो जीवना बहिता की से यदि प्रभुपाद न होय तो तबे की होय तो जीवना बहिता की से निताय गौरेरा हमारा करुणा निताय गौरेरा हमारा करुणा केदिता सकल देश यदि प्रभुपाद न होय तो तबे की होय तो जीवना बहिता की से जीवना बहिता की से पाश्चात्य यत पापी दुराचारी शून्यवादी मायावादी पाश्चात्य यत पापी दुराचारी शून्यवादी मायावादी तदेरा उदार करिबारे मन तदेरा उदार करिबारे मन बिना क्यों न दया निधि यदि प्रभुपाद न होते तबे की होय तो ये जीवन बहिता की से जीवन बहिता की से तदेर निकटे कौन जाना आसी बिलायते हरि नाम तदेर निकटे कौन जाने आसी बिलायते हरि नाम सबया जीवा रूप गदित देर सबया जीवा रूपे गदित देर के होइते अगुया यदि प्रभुपाद न होते तबे की होते ये जीवन बहि की से जीवन बहिता की से देशे देशे हरि विग्रह सेवा आरती रात्रि दीने देशे देशे हरि विग्रह सेवा आरती रात्रि दीने रथ यात्रा आदि महोत्सव सब रथ यात्रा दी महोत्सव सब कैसे कौन जाने यदि प्रभुपाद न होय तो तबे की होय तो ये जीवन बहिता की से जीवन बहिता की से गीता भागवत चैतन्य चरित प्रेम अमृत रस सार गीता भागवत चैतन्य चरित
प्रेमार रससार कथन सुंदर सरल करिया कथन सुंदर सरल करिया के बुझैत यदि प्रभुपाद होय तो तबे की होय तो ये जीवन बहित की से जीवन बहित की से कत कष्ट सही प्रीतमने राही केवदिता हरि नाम कत कष्ट सही प्रीतमने रही केवदिता हरि नाम केदित मोदेर पुरी वृंदावन केदित मोदेर पुरी वृंदावन मायापुर मत धाम यदि प्रभुपाद होय तो तबे की होय तो ये जीवन बहित की से जीवन बहित की से परम मंगल श्री चैतन्य महा प्रभुर शिक्षा दाना परम मंगल श्री चैतन्य महा प्रभुर शिक्षा दाना आचारे प्रचारे सदा मदेर आचारे प्रचारे सदा आमदेर के करित नियोजन यदि प्रभुपाद होय तो तबे की होय तो ये जीवन बहित की से जीवन बहित की से प्रेम कल्प तरुणिताय गौरेरा कृपा फल बिबारे प्रेम कल्प तरुणिताय गौरेरा कृपा कानल बिबारे निरवधि जय पथकारी दये निरवधि जय पथकारी दये तमरे शरण को रे यदि प्रभुपाद होय तो तबे की होय तो ये जीवन बहित की से जीवन बहित की से जीवन बहित की से हरे कृष्ण कोंकणीन तू ट्रान्सलेट करूक प्रयत्न करता आसा श्रील प्रभुपाद ಏನ್ जाल्यार कसं जाता आशिल्लें आमी आमगे जीवन कशी आमी करता आशिल्लीं कोण आमकां येवन नित्यानंद प्रभू गौरंग महाप्रभूले आमकां अशी करुणा आमकां कोण हाण दिता आशिल्लें कोण आनी करुणामयी आसता आशिल्लें इतले पूरा कोण इतले पूरा कष्ट काणो इश्शी पूरा पापी जनाक निरावादी शून्यवादी मायावादी जनाक मुक्ती दिवच्याक कोण येता आशिल्लें कोण येता आशिल्लें हरिनाम दिवच्याक एशी सकडाकय कोण येता आशिल्लें मुखारसून येवन हे नाम दिवच्याक आनी कोण येता आशिल्लें अर्च विग्रहाक कशी पूजन कोरका रात्री दीस कशी पूजन कोरका रथयात्रा आणि बाकी सकडी महोत्सव करच्याक कोण शिकून दिता आशिल्लें भगवद्गीता श्रीमद भागवतम चैतन्य चरितामृताचे अर्थ आमकां सांगून दिवच्याक ताजे भाव आमकां सांगून दिवच्याक कोण येता आशिल्लें कोण आमगेले देवा वयरी आसक्ती कोण वाडोवच्या येता आशिल्लें
इतली पुरा कष्ट काढणं हरिनाम दिवच्याक आणि कोण प्रयत्न करत आशिल्ले? कोण आमकां या पुरा मायापूर वृंदावन धाम पुरी जगन्नाथपुरी धाम आमकां आसक्ती आमकां वाडोवच्याक वचच्याक या धामापुरा वचच्याक आसक्ती वाडोवच्याक कोण येत आशिल्ले? ये चैतन्य महाप्रभूले शिक्षस पळय हेच आमगे जीवनाचे व्हड खजाने. आणि कोण आमकां दीस रात्री अशी आचार प्रचार कोण आमकां शिकयत आशिल्ले? कोण आमकां एंगेज कोन्न दवरत आशिल्ले? निताय प्रभू आणि महाप्रभू गौरांग महाप्रभू एक कल्पतरू कसले कल्पतरू देवा वयर आमगेली आसक्ती वाडोवच्याक भाव वाडोवच्याक एक कल्पतरू तांणी. हांव तांगेले करुणाचे एक ड्रॉप मागतस आणि तुमगेले शरण घेतस म्हणून हिज होलीनेस जयपताका स्वामी सांगतसची. हरे कृष्णा. हांव लेखता की हांव सम ट्रान्सलेट केला म्हणून. 2-3 वार पुढे मुरलीधर प्रभून सांगले की म्हणटाव्या माताजी म्हणून. मिगेल फर्स्ट रिएक्शन केन्नाय भंय आसता कसले न शूर करचे फुडें आज तर केन्नाय एकली केन्नाय सिंग करनी म्हूण फर्स्ट हांव म्हाका भंय केल्ले. जाल्यार ना म्हणी म्हळ्यार मिगेले स्पिरिच्युअल मास्टर गुरु महाराजान बरयले पद हे एक हांव ते ना म्हणचे एक जायना म्हाका सांगूकाचीच हांव कशी पुणी सांगका म्हूण लेकून हा म्हणलें. बट नेक्स्ट एक क्वेश्चन मिगेल मना येईल म्हळ्यार प्रभुपाद बद येनी जाल्यार कसं जात आशिल्लें? मिगेल जिवनांत तूं कसं जात आशिल्लें? मे बी गड्ड अशी आंगा थंय भोंवत आशिल्ली काम काम हे काम ते काम दुड्ड ओट्ट करचे आणि विंगड सायड हान्नी अशी येता म्हणलें तान्नी अशें येता म्हणलें म्हूण त्याच आलोचन करून त्या बेजारान तूं मिगेल जीवन वता आशिल्लें कितकी. हांव मिगेल पर्स्पेक्टिवान सांगतास. प्रभुपादान एक वाट दाखोवन सोडलें की कशी जीवन काडका म्हणून. एक्चुअली सांगल्यार आमी GSB SB आमकां पुरा एक आमगेल संस्कार आसता. मंगळुरा आसतना आतां नवरात्री येता. नवरात्री नंतर कार्तिक पुन्नव येता. कार्तिक पुन्नवे नंतर दिंड शूट जाता. ताजे नंतर एका नंतर एक काट फेस्टिवल आमगेले रथयात्रा शूट जाता. एक देवस्थान अनेक देवस्थान फर्स्ट वेंकटरमण देवस्थान जाल्ले मम्माई देवस्थान तशी एक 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 शूट जाता. सो आमकां महोत्सव सुमार आसा. कशी चोलका म्हणी मालगड्यान कोतस कितकी आम्ही केन्नाय तशी जीवन देवाक एक मध्य दवरनु जीवन केन्नाय आम्ही कशी चोलका म्हूण आमकां कोणी सांगनी. आमकां कशी कळ्ळें? प्रभुपादान आमकां शिकयलें. प्रभुपादा नंतर तांगेल शिष्यान आमकां शिकयलें की कशी जीवन चलोसुका कशी पुरा जिवनांत तुमगेले मध्य कोण आसुका कृष्ण आणि ताजे मध्य तुमगेलें जीवन चलोसुका वचुका आमकां कोण शिकयलें? फर्स्ट शिकयलें आमकां प्रभुपाद. दोनीचे बुक्स म्हाका गोतू नाशिल्ले. एक्चुअली भगवद्गीता गोतू आशिल्ले. मागीर श्रीमद भागवतम म्हणल्यार कसले चैतन्य चरितामृत म्हणल्यार कसले गोत नाशिल्ले. गौरांग महाप्रभू विषय खंयकी एक हिस्ट्री टेक्स्ट बुका एक लायन आशिल्ले की ही वॉज द फाउंडर ऑफ द भक्ती मुवमेंट म्हणून. ताजे नंतर ते वाजिल्ले थंयची सोंड सोडले. ते कसल भक्ती मुवमेंट कसल म्हणून कसले गोत नाशिल्ले. फर्स्ट इस्कॉन येवन प्रभुपादाल बुक्स वाजून कळले की कसं हे म्हणून. दोन्हीचे भगवद्गीते विंगडे भगवद्गीते म्हळ्यार विंगड पब्लिकेशन भगवद्गीते वाजिला जाल्यार ते अर्थ बद कोण कसं म्हूण कळनाशिल्लें. एक्चुअल अर्थ जाल्ले भगवद्गीता एज इट इज वाजून कळलेले. प्रभुपादान बरयले इतले सरळ भाशे बरयला कोणीय जावते एक ಸ್ವಲ್ಪ पुणी तांकां शिकवण आसल्यार वाजून अर्थ कोर येता तितले सरळ भाशा तांणी बरयला. एट द सेम टाइम तांगेल इंग्लिश एट द सेम टाइम इजी आसा डिफिकल्ट आसा. मस्तीक पुरा जस्ट एज इंग्लिश लँग्वेज पर्स्पेक्टिवान आम्ही मस्ती पुरा शिकूं येता तांगेल बुक्सान तो. सो आणि बेसिकली त्यांनी ट्रान्सलेट केले त्या मुख्य आशिल्ले म्हळ्यार मिगेल म्हणके जन आसाची मस्ती लँग्वेजेस उलोवच्या कळटा वाजूच्या खंयचे कळना.
बट त्यांनी कसं केलंय इंग्लिशात ट्रान्सलेट करून कितले जना वाजूच तशी केले आणि त्या इंग्लिशात ट्रान्सलेशन निमती कितली की विंगड रिजनल लँग्वेजेस तू ट्रान्सलेट जावन आयला कितले रीच वाढले कोणाक गोत नाशिल बुक्स हे चैतन्य चरितामृत भागवतम आता घर घर सगळ्याक गोतूस की हे कसं बुकचं आणि तू कसं दिला कसं लिया म्हणून कळल्यात रिसेंटली आमका एक अवसर मेळ्ळे हिज होलीनेस जयपताका स्वामी आयिल्लींच्या हांगा आणि त्यांनी इतले सांगली की हा मुखारसून चैतन्य चरितामृत मुखारसून कन्नड आणि तुळून ट्रान्सलेट जावका म्हणून त्यांनी सांगला कितले रीच वाढले म्हण पळय ह्याच्यात काही आमकां कसले गोत नाशिल्ले विदिन अ स्पॅन within a span of 50-60 years सकडा काही कळले तिन्नीचे मिगेल ओन रियलायझेशन कसं म्हणलं रे आम्ही आयलींची हे भक्ती मार्गांतू मॅन इज अ सोशल एनिमल आम्ही म्हणटाची सो आम्ही केन्नाय कसं करताची आम्ही कसले आमकां लायक वाट दिसलेले रे आम्ही विंगडा हात धरून मुखारसून वच्चा सूट करताची लायक तुम्ही योगा जॉईन केला तुमका भारी ताजे इफेक्ट दिसले तुम्ही तुमगे फ्रेंड्स आपयताची याची बेनिफिट्स अशी तशी म्हणून आम्ही सगळ्याक इन्वॉल्व करू शूट करता तशीची आम्ही हे मुवमेंट आयलींची आमकां दिसले हा याची मार्ग जीवन आगतिरी म्हणून आम्ही विंगडाक धोरण मुखारसून वच्चाक प्रयत्न करतात प्रभुपादांनी मस्ती प्रयत्न केलेले बायले काही इन्वॉल्व करू बट एक टाइम अशी आयली की तिने तांगेले ट्रान्सलेशन भागवतम ट्रान्सलेशनाचे विकून कसं केले टी लिव्स चा पिट्टे घेवच्या खातीर त्या पेपर्स विकून सोडले कसं केले प्रभुपादान त्या दीस तांणी लेखले की हा आणि चलोसून वच्चा जायना आणि हांवें एकल्यानं वचका म्हणून तांणी त्याग केले आपल्या फॅमिली बायल इजी असना कोणाल ओटू तुम्ही राबल्यांची कोणाल ओटू तुम्ही मुखारसून इतले पुरा लाईफ फेस केला तांकां सोन मुखारसून वच्चे इजी जायना बट आमगेले जीवन अशी आसच्या पुरो की एक स्टेज आयुच्या पुरो की मस्ती कष्ट जाता सहन करू जायना तेदना हे वाटेरी एकले वचुका पडता एकली म्हणून लेखची नाका केन्नाय कृष्ण आमगेले हात धरून तो आमकां धरून हात धरून मुखारसून वतलो त्या रियलायझेशन असू का की एक स्टेज येता की मे बी सकड आमगेल कॉन्फरन्स रिलेटिव्ह आमगेल ओटू आशिश नाची बट कृष्ण केन्नाय आमगेल ओटू असतलो तो आमकां मुखारसून वतलो म्हणून तितले विश्वास असू का हरे कृष्ण माताजी दंडक प्रणाम माताजी बारी चंद कोण तुम्ही रियलायझेशन सांगणे वय परफेक्ट 100% करेक्ट आम्ही कृष्णाक सेंटर जावन केन्नाची आम्ही काम केलं सुलभ जाता ते आणि आमकां टेन्शन असना कशी तरी देव चलोवन दिता म्हणे 100% विश्वास करेक्ट माताजी थँक्यू सो मच माताजी दंडक प्रणाम आता नेक्स्ट आम्ही सेक्शन आवच्या आता नेक्स्ट पद खंयचे कृष्ण तव पुण्य हबे भाई हे सांगू येता आम्ही बरोबर अर्ग्रेस मथुरा देविका माताजी आम्ही मथुरा माताजी येता आसा हे आम्ही जलदूत डायरी 1965 बेंगाली रच आणि माताजी तुम्ही येऊन पद सांगाती आणि तशींची शिला प्रभुपादल रियलायझेशन ಸ್ವಲ್ಪ आमका शिकून दिया ती तशी आमका ಸ್ವಲ್ಪ नॉलेज वरे वाटतले हरे कृष्णा दंड प्रणाम हरे कृष्णा भारी लायक रेवती प्रिया माताजीन सांगले कृष्ण आमगे लुटू असता म्हणले भारी लायक सांगले एक म्हणता प्रभुपाद हांगा जलदूतार बसचे फुडें अमेरिका USA वचचे पयशे फुडें शांतीनगर म्हळ्यार अद्वैताचार्याले मूलस्थान शांतीनगर थंय वचून मागता प्रेयर करू वता वचचे फुडें सकड तांगेलो आशीर्वाद घेवका म्हूण तेन्ना एक तांगेल गुरुबाई की तांणी येवन निंदिताचे ओ स्वामीजी तूं USA वतास की न्हू म्हणून निंदिता तेन्ना प्रभुपाद हांव वचना भागवत वता आसा भागवत वट्ट हांव सेवक जावन वता आसा म्हूण सांगता की प्रभुपाद कळ्ळें खंयची नमुन्याचे एक तांगेले एक सेवा मनोभाव आनी कितले हंबलनेस
हांव वच्चें न्ही, भागवत वता ताजे सेवे खातीर हांव वता असं म्हणून प्रभुपाद सांगता. तेजी आमकां सेवा प्रवृत्ती आमगेलांतू ना, तित हंबलनेस आमगेलांतू ना. ताजे निमित्ताची हांव आज गौरंग प्रभू लेक्चर आयकत आशिल्लें. तेज निमित्त आमी हरे कृष्ण महामंत्र जप करतना एलेन जायना म्हणून, म्हळ्यार मॅच जायना. आमकां सेवा मनोवृत्ती ना, आमी देवा लागीं सेव निमगिताची. हरे कृष्ण महामंत्र अर्थ क्वेश्चन हरे हरे राधा राणी आमकां सेव दी सेव दी सेव दी म्हणून आमी मागचे हरे कृष्ण महामंत्राचे मिनींग. आमची सेवा मनोवृत्ती ना, आमी हरे कृष्ण महामंत्र म्हणटाचे. तेच निमित्त आमचे हरे कृष्ण महामंत्रा वयरी आमकां रुची येना ना, आमकां फुल कॉन्सन्ट्रेट करूं जाय ना म्हूण गौरांग प्रभू सांगता. तशी प्रभुपाद सेवा मनोवृत्ती या जलदूतारी प्रभुपादान सांगिल्ले पदारी आमकां कंप्लीट करता. आतां रेवती प्रिय माता सांग कृष्णा कृप नाशी कसलीय जायना. कृष्ण आमगेलो आसल्यार मात तीन सांगले आमी एकली आमगेल जीवन पर्यंत जीवन एंड तनक आमकां पुरो मेळटा की ना, की रिलेटिव्स कोण मेळटा की ना की जाल्यार खंडीत आमी हरे कृष्ण महामंत्र जप केले. कृष्ण आमगेलो आसता. कृष्णाल करून आमी हेज्जे हेज्जाक गुर्तु सूचक जाता म्हणलें ते खंडीत 100% करेक्ट. सो हांव आतां ते कृष्ण वता पुण्य बाय पद म्हणून ट्राय करता. कृष्ण तबा पुण्य हबे भाई, कृष्ण तबा पुण्य हबे भाई, ये पुण्य कोरी जाबे राधा रानी खुशी हबे, ध्रुव अति बोले तो माथा. ये पुण्य कोरी जाबे राधा रानी खुशी हबे, ध्रुव अति बोले तो माता. कृष्ण तब पुण्य हबे भाई, कृष्ण तब पुण्य हबे भाई. श्री सिद्धांत सरस्वती सची सुत प्रिया अति, कृष्ण से बाजार तुलाना. श्री सिद्धांत सरस्वती सची सुत प्रिया अति, कृष्ण से बाजार तुलाना. से मोहंत गुरु जगत रमादे गुरु, कृष्ण भक्ति दे थाय था. से मोहंत गुरु जगत रमादे गुरु, कृष्ण भक्ति दिया थाय था. कृष्ण तब पुण्य हबे भाई, कृष्ण तब पुण्य हबे भाई. तारा इच्छा बलवान पाशते थान थान, हो जाते गौरांगेरा नाम. तारा इच्छा बलवान पाशते थान थान, हो जाते गौरांगेरा नाम. पृथ्वी ते नगरादी असमुद्र नादा नदी, सकलेले लोय कृष्ण नाम. पृथ्वी ते नगरादी असमुद्र नादा नदी, सकले होय कृष्ण नाम. कृष्ण तबे पुण्य हबे भाई, कृष्ण तब पुण्य हबे भाई. तो हाले आनंद हो तबे हो दिग्विजय, चैतन्य प्रति अतिशय. तो हाले आनंद हो तबे हो दिग्विजय, चैतन्य प्रति अतिशय. माया दुष्ट जाता दुखी, जगत सभाय सुखी, वैष्णव इच्छा पूर्ण हो.
माया दुष्ट जाता दुखी, जगत सब है सुखी, वैष्णव इच्छा पूर्ण हो। कृष्ण तब पुण्य हवे भाई, कृष्ण तब पुण्य हवे भाई। से कर्जाजे कोरी बारे, आज्ञा जदि दिलो मोरे, जग नहीं अतिथि नहीं। से कर्जाजे कोरी बारे, आज्ञा जदि दिलो मोरे, जगय नहीं अतिथि नहीं। ताई से तुम्हारा कृपा, मागिते जे अनुरूपा, आज तुम्ही सबरा प्रवीण। ताई से तुम्हारा कृपा, मागिते जे अनुरूपा, आज तुम्हें सबरा प्रवीण। कृष्ण तवे पुण्य हवे भाई, कृष्ण तब पुण्य हवे भाई। तुम्हारे से शक्ति पेले, गुरु से वस्तु मिले, जीवन सार्थक यदि हो। तुम्हारे से शक्ति पेले, गुरु से वस्तु मिले, जीवन सार्थक यदि हो। से सेवा पहले, ताहाले सुखी हाले, तब संग भाग्य ते मिला। से सेवा पहले, ताहाले सुखी हाले, तब संग भाग्य ते मिला। कृष्ण तब पुण्य हवे भाई, कृष्ण तब पुण्य हवे भाई। तुम्ही मोर चिरा साथी, भूलिया मायारा लाती, कालायाचे जन्म जन्मांतरे। तुम्ही मोर चिरा साथी, भूलिया मायारा लाती, कालायाचे जन्म जन्मांतरे। आजी पुन्हा येसु जोगा, जदि हो जग योगा, तबे पारी तुहे मिली बारे। आजी पुन्हा येसु जोगा, जदि हो जग योगा, तबे पारी तुहे मिल बारे। कृष्ण पुण्य हवे भाई, कृष्ण तब पुण्य हवे भाई। तुम्हारा मिलने बाय, अबर से सुख पाए, गोचरने गुरी दिन भो। तुम्हारा मिलने बाय, अबर से सुख पाए, गोचरने गुरी दिन भो। कत बने छूटा छूटी, बने कहीं टूटा फूटी, से दिन कबे हवे मोर। कत बने छूटा छूटी, बने कहीं लूटा फूटी, से दिन कबे हवे मोर। कृष्ण तब पुण्य हवे भाई, कृष्ण तब पुण्य हवे भाई। आजी से सुपीता ने तुम्हारा स्मरण भेला, बरो आशा दकिलमता। आजी सुविधा ने तुम्हारा स्मरण भेला, करो आशा दकिलमता। आमी तुम्हारा नित्य दासा, छाया करी एके आशा, तुम्ही बिना अन्य गती नाही। आमी तुम्हार नित्य दासा, ताई करी एका आशा, तुम्ही बिना अन्य गती नाही। कृष्ण तब पुण्य हवे भाई, कृष्ण तब पुण्य हवे भाई, कृष्ण तब पुण्य हवे भाई।
कृष्ण पावा पुण्य बेभान. शिला प्रभुपाद की आज अनुवाद हवा कोंकणी सांगच्या प्रयत्न करता आसा. मतलब मस्त परफेक्टली जाय ना थोडेच करता आसा. हांगा प्रभुपाद देवाला मागता आसा. देवा कशी आपयतो म्हळ्यार मिगेल भाव म्हणून हो ब्रदर म्हणून आपयता आसा कृष्णाक. मिगेल भावा केदना राधा राणी आमगेल वे प्रसन्न जाता तेदनाची आमकां परम भगवान कृष्णाले कृपे ऐकत आस न्हू. हय माताजी ऐकत हा तो केदना राधा राणी आमगेल वे प्रसन्न जाता तेदनाची आमकां परम भगवान कृष्णाले कृपे आनी गुण सद्गुण आमकां मेळटा. तस्मेत हांव अवश्य जावन हांव सगळ्यांक हें उतर सांगता आसा. सो आमकां राधा राणी कृप मेळ्ळ्यार आम कृष्णाल कृप मेळटा म्हणून प्रभुपाद सांगता. मागीर प्रभुपाद फर्स्ट नुडीन सांगता श्रीमद भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर माता सतीपुत्र भगवान गौरांग प्रभूले अत्यंत प्रिय जावन आशिल्लो. तांणी कृष्णा सेवेंतू केदनाय निरत जावन मग्न जावन आसताची. तन सिद्धांत सरस्वती ठाकूर भारी उदार जन आनी जगत्ताल सक्कडांक सक्कड कडेन कृष्ण भक्ती दिताच तांणी. तसले महान संत मिगे आध्यात्मिक गुरु जावन आसाची म्हणून प्रभुपाद गुरु स्मरण करताची. नेक्स्ट गुरु कितले गुणगान करताच म्हळ्यार सिद्धांत सरस्वती ठाकूर तांगेल गुरु तागेल प्रबल इच्छा शक्तीनाची भगवंता गौरांग प्रभुले पवित्र नाम हे पाश्चात्य देशांतू सक्कड कडेन स्प्रेड जाता आणि हे पृथ्वीचे सक्कड नगर ग्राम प्रांत सक्कड महासागर नई जलाशय थंय पूरा प्रति एकली जन कृष्णाल पवित्र नाम स्वीकार करताची. तशी तिन्ही नुडी सांगताची प्रभुपाद. तशी चैतन्य महाप्रभूले अत्यधिक दयेनाची आमकां हे परलौकिक हे पारमार्थिक आध्यात्मिक परमानंद चे प्रवाह सक्कड दिक्कून तू होळटा आसता. हे आध्यात्मिक आनंद तांगेल दयेन पूरा दिक्कून होळटा आसा. हांगा कितलीकी जीवी हे माये निमित्त मायेचे चंगुलांतू मरता आसाची. तसल जीविक बिडुगड मेळटा. हे पवित्र नाम कृष्णाचे प्रवाह सक्कड कडेन होळत जाल्ले निमित्त सक्कडांक माये निमित्त बिडुगड मेळटा आनी तांणी खुशीरी आसताची. हेची वैष्णव इच्छा सक्कड जनाक माये चंगुरा दखून हिडिता दखून सोडाचेची वैष्णव इच्छे म्हणून प्रभुपाद सांगता. आणि प्रभुपाद सांगता हांव एक अयोग्य हांव एक अनर्ह म्हाका हें मिगेल गुरु महाराजाले हे कार्य म्हाका करूंक जायना. हे भगवंता तू दय करी म्हाका. तस जाल्यार मात तू म्हाका शक्ती दिला मात हांव हें काम करूं जाता म्हणून देव कृष्णा लागीं प्रभुपाद मागता. आपास पंचानुडी सांगता हे भगवंता तुगेल दिव्य शक्तीनाची म्हाका मिगेले आध्यात्मिक गुरु जावन गुरुले इच्छा पूर्ण करूंक म्हाका जाता. तेदनाच मिगेल जीवन सफल. मिगेल गुरुले आदेश पालन केल्यारीची मिगेल जीवन सफल जाले. तेदना म्हाका तृप्ती मेळटा. हें सौभाग्य ही शक्ती तुगेल दखूनच म्हाका मेळका म्हणून देवाला मागता. एक्चुअली 6th नुडी ह्या पदांतू तें भागवता दखून 7.9-28 सो हांव म्हणी हांव 7 नुडी मेळयले. आपा 7 नुडी सांगता हे भगवंता कृष्णा हांव तुगेले शाश्वत जावन आशिल्लो एक दासू सेवकू
आम्ही पूर जन्म जन्मांतर दಕ್ಕುನು तुक विसोनो ये मायाचे हिडितांतू आम्ही मायाले दಕ್ಕುನು आम्ही लात पेट्ट खतासची आम्ही जन्म जन्मांतर दಕ್ಕುನು तुक विसरलांची तुगेल दर्शना मात्रानाची हा आम्ही पुरा तुगेल तिकडे येताची आम्ही म्हणून देवाला मागता असं मागिरी सांगता मी गेले प्रीतीचे भावा तुगेल संगानाची मका आध्यात्मिक ये पारलौकिक पारमार्थिक आनंदाचा अनुभव मिळता असं मक्का तुगेल ಒಟ್ಟು तो कृष्णाला मागता रूपात मक्का तुगेल ಒಟ್ಟು गद्दो आणि तण आशिल्ले मैदान थंय पुरा भोंवता गायकनी चरयताची व्रजाचे रानांतू तुगेल ಒಟ್ಟು दिवस कळू का म्हण म्हाका आश आसा तुगेल ಒಟ್ಟು तमाशेन उलयता हांसून कोरून हांव ते व्रजाचे वनांत भोंवका म्हण मन आसा असल अलौकिक आनंद मेळ्ळी तरी जाल्यार म्हाका तुगेल ಒಟ್ಟು भोंवचे तुगेल ಒಟ್ಟು हासचे तुगेल ಒಟ್ಟು खेळचे सकन आनंद मेळ्ळी तरी जाल्यार हांव खुशीन नेलारी उरळटा लोळटा आसता तितले आनंद मेळ्ळो म्हणून सांगता तो दिवस केद नेता देवा केद नेतलो हांव तुगेल ಒಟ್ಟು भोंवचे करचे खेळचे पुरो म्हणून निमगिता आसा आनी 9 वाचनान सांगता हाजी म्हाका तुगेले ಒಟ್ಟು आसचे उडगास मस्त आयलो तू प्रितीन म्हाका आपयल्या हांगा आपयल्या हांव तुगे शाश्वत सेवक कृष्णा तुका सोडून म्हाका कोणाल आश्रय आसा म्हाका कोणय आश्रय ना ताश्मित हांव तुगेले एक म्हळ्यार तुगेले एक आश्रय सोडून म्हाका खंयचे ना तुगेले आश्रय खातीर हांव केन्नाय तुगेले मागता आसता म्हणून प्रभुपाद हे हांतू सांगताची पळयात आनी जलदुतारी वतना हे पद बरयलें की म्हळ्यार तांकां गोच देव शिवाय कोणीय नाची तागेल ते उडगास केल्यार खंडीत तागेल अनुग्रह आमी हेज्जे हेज्ज्यांत आमी गुर्तुस जाता एकची न्ही हांत एक आमी हरिनाम केल्यार पुरो बस आमगेल मनाक कसं की देवाक कळटा ताका उडगास केल्यार पुरो आमी मनांत लेखील थोडान सांगता म्हणून ना म्हाका अशी जेवका तशी जेवका हें जेवका म्हणून सांगता म्हणून ताका पुरो कळटा तागे एक उडगास हरिनाम घेतल्यार पुरो म्हणून प्रभुपादान ते खातीर आमकां हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे ते एक मंत्र जप कराची पुरा तुमगे सक्कड हे माये हिडिता दाखून पार जाताची म्हणून सांगितलं हरे कृष्णा थँक्यू माताजी हरे कृष्णा माताजी दंडवत प्रणाम भारी छान पण पद वरे सांगले माताजी आणि मीनिंग वरे हरे कृष्णा खुशी जाल माताजी पद आणि अशे मना येईल की प्रभुपादान ते जलदूतान तो कितले कष्टार बरोवन अशें पुरवत अशें दिसलें थँक्यू सो मच माताजी आणि ओके हरे कृष्णा दंडवत प्रणाम माताजी आणि आता नेक्स्ट वचे आम्ही नेक्स्ट पद बरो कृपा कोयले कृष्णा हे वरे आमले येस भक्ती वेदांत स्वामी प्रभुपादान बरयलें आसा आणि हे वरे जलदूता डेअरीची तुकून काडलेलें आसा आणि हे सांगू येता आसा ती हर ग्रेस गीतप्रिय प्रीति माताजी हरे कृष्ण माताजी दंडवत प्रणाम सशींची शिला प्रभुपादान विषयी स्वल्प आमकां नॉलेज दिवका माताजी हरे कृष्णा हरे कृष्णा पहिली दंडवत प्रणाम हे प्रभुपादान हे बरयले गीत आसा आणि हे 10 सप्टेंबर 1965 ताणे अमेरिकेत तेन्ना जहाजार वतालो तो 70 वर्षाचो आशिल्लो तेन्ना तो थोडे इंटरनेटचा प्रॉब्लेम आसा म्हणून व्हिडिओ हे केला तर अमेरिकेत वताल तेन्ना जहाजार अटलांटीक महासागरार आशिल्लो तेन्ना ताणी हे पद बरयले तर तो प्रभुपाद सांगतालो की हे आज जहाज हे समुद्रांतल्यान वताले आणि अटलांटीक महासागर हो एकदम वाईल्ड समुद्र आसा एकदम तुफान समुद्र आसा पण तो आज ते जहाज शांत गतीन त्या दीस वताले आणि ताज्यामुळे ताका बरो आराम आशिल्लो आणि पण ताका विरह जातालो कारण तो वृंदावन धामांतल्यान आणि
भगवान श्री गोपीनाथ गोविंद राधा दामोदर हांकां सगळ्यांक सोडून वचत आशिल्ल्यान ताका ताचो विरह जातालो आणि तो ताका ते चैतन्य चरितामृतांतले चैतन्य महाप्रभू लिलेत ताचो तो आस्वाद घेतालो आणि तातूंतल्यान ताका सांत्वना मेळटाली. तर ताणे चैतन्य महाप्रभूली इच्छा आणि तागेले गुरून ताका इच्छा भक्तिसिद्धांत सरस्वती ठाकुरान ताका आदेश दिल्लो की तो ताणे अमेरिकेत वचून इंग्लिश भाषेत प्रचार करचो. म्हण ताणे भारत सोडलो आणि ताका अशें दिसतालें की आपूण पात्र ना ह्या सगळ्यासाठी, पण आपण आज्ञेचे पालन करचेसाठी आपण प्रयत्न करते आसा. म्हणून वृंदावनांतल्यान दूर वचेसाठी ताका खूपच तो पूर्णपणे कृपेर तो म्हणटालो आपल्याला काही पात्रता ना. तर ताणे 3 दीस थंय आशिल्लो जहाजार आणि ताचे नंतर ताणे हे पद ताणे गायिल्लें आसा. कृष्ण तब पुण्य हबे पाई, ए पुण्य करीबे जबे राधा रानी खुशी हबे, ध्रुव अति बोली तो माताई. श्री सिद्धांत सरस्वती शशी सुत प्रियती, कृष्ण सेवाय जार तुलनाय. से मोहांत गुरु जगतेर मध्ये उरु, कृष्ण भक्ति देई ठाई ठाई. तार इच्छा बलवान पाश्चात्य सॉरी एक मिनिट हांव ते सॉरी हांव रिपीट केलें सॉरी. बोडो कृपा कोइले कृष्णा अध मेरा प्रति, की लागिया नीले हेथा, एवो कोरो एबे गति. अच्छे किछु कार्य तब एई अनुमाने, नहे केनो आनी बेन ए उग्र स्थाने. रजस तमो गुणे एरा सबाई आच्छन्न, वासुदेव कथा रुचि नहे से प्रसन्न. तबे जदि तव कृपा होय अहेतुकी, सकले संभव होय तुमी से कौतुकी. ही भाबे बुझाले तारा बुझे से रस, एत कृपा करो प्रभु कोरी निज वश. तोमार इच्छाय सब होय माया वश, तोमार इच्छाय नाश मायार परश. तव इच्छा होय यदि तांदेर उधार, बुझिबे निश्चय तबे कथा से तोमार. भागवतेर कथा से तब अवतार, धीर हैया शुने जदि कान बार बार. शृण्वतां स्वकथा कृष्ण पुण्य श्रवण कीर्तनः, हृदयन्तस्थो हि अभद्राणि विधुनोति सुहृत्सताम्. नष्टप्रायेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया, भगवत्युत्तम श्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिकी. तदा रजस्तमो भावः कामलोभादयश्चये, चेत एतैरनार्विद्धं स्थितं सत्त्वे प्रसीदति. एवं प्रसन्न मनसो भगवद्भक्ति योगतः, भगवत तत्व विज्ञानं मुक्त संगस्य जायते. भिद्यन्ते हृदय ग्रंथिं छिन्द्यन्ते सर्व संशयः, क्षीयन्ते चास्य कर्माणि दृष्टा एवात्मनीश्वरे. रजस्तमोहते तबे पाइबे निस्तार, हृदयो येर अभद्र सब कुछि बेताहार. की कोरे बुझाबो कथा सब बरसे चाही, शूद्र आमी दीनहीन कोनो शक्ति नाही. अथच एनोचो प्रभु कथा बोली बारे, जे तो मार इच्छा प्रभु कोरो एई बारे. अखिल जगत गुरु वचन से आमार, अलंकृत कोरी बार क्षमता तो मार. तब कृपा होले मोरे कथा शुद्ध हबे,
शुनियात बार शोक दुःख जे घुशीबे आनिया छो यदि प्रभु हमारे न चाहते नाचाओ नाचाओ प्रभु नाचाओ से महते काशीर पुतली यथा नाचाओ से महते भक्ती नाही वेद नाही नामे खूप धरो भक्ती वेदांत नाम एबे सार्थक करो. हा जो अर्थ सांगता, हे भगवान श्रीकृष्ण माझ्यासारखे अधम जीवार तुम्ही अतिशय कृपा केली असा आणि म्हाका गोत ना की तुम्ही म्हाका हांगा किती हाडिल्ले असा आणि हांगा येऊन हांव किती करचो असा. आणि म्हाका अशी दिसता की या ठिकाणी म्हाका कितीतरी कार्य असा, पण ही जागो असा ही अमेरिकेची अति भयानक जागो असा. ही पूर्ण तमोगुणातली जागो असा आणि सगळ्या जगात ह्या भौतिक प्रकृतीत रजोगुण आणि तमोगुणाचो हांगा प्रभाव असा आणि हांगचे जे जीव असतात ते भोग करण्यातच पूर्णपणे मग्न असतात, ते आनंदात असतात आणि ते तातूंतच संतुष्ट असतात. त्याच्यामुळे भगवान वासुदेवान जे दिव्य उपदेश दिल्लो असा तातूंत तांकां काही रुची ना, त्याच्यामुळे तांकां ही गोष्टी कश्यो कळटल्यो हें म्हाका कळना. पण तुगल्या अहेतुकी कृपेमुळे कितेही साध्य जाऊ शकता, कारण तू योगेश्वर असा, त्याच्यामुळे तुझेर म्हाका पूर्ण विश्वास असा. भक्तिमय सेवेचे जे वेगवेगळे रस असतात ते कसे ह्या लोकांक कसे कळतले, कारण ते भोगासाठी आसक्त असतात. म्हण भगवंता हांव तुमचे कडेन दयेची भीक मागता की तुम्ही हे जे म्हाका दिव्य उपदेश तुम्ही केल्ले आसात ते तुम्हीच तांकां भितरल्यान पटवून दिया, कारण हे जे सगळे बद्ध जीव हांगा असतात ते मायेच्या शक्तीत पूर्णपणे अधीन झालेले असतात आणि तुमगली इच्छा असल्यारच ते मायेच्या पाशातल्यान मुक्त जाऊ शकतात. म्हणून तुमच्याकडे अशी इच्छा करता की तुम्हीच तांगलो उद्धार करा आणि तुमगल्याच इच्छेनच हो दिव्य संदेश तांकां समजू शकता. तर श्रीमद ते आता जसे माताजीन सांगितले की श्रील प्रभुपाद भागवतम घेऊन अमेरिकेत गेलो आणि प्रभुपाद म्हणटालो भागवतम अमेरिके वता आपण फक्त ताच्या सोबत वता. तर हांगा तो म्हणटा की श्रीमद भागवतम हे साक्षात तुगेलो अवतार असा, शब्दाचो अवतार असा, लिटररी इन्कार्नेशन म्हणतात. तर अशें सांगला की कृष्णे स्वधाम उपगते धर्म ज्ञान आदिभिः कलौ नष्ट दृश्याम येशाम पुराणार्को अधुनोदितः. जेन्ना कृष्ण तागेली लीला अवतार संपवून जेन्ना गोलोकधामात परत गेलो त्याच वेळा भागवतमचो अवतार जाल्लो आसा, कारण जसो कृष्ण वता परत तागेल्या धामात तसो परत अधर्म येता, पण तो अधर्माचो आणि पूर्ण सगळीकडे अंधार अधर्माचो अंधार जाता, पण तो अंधार नष्ट करण्यासाठी भागवतमचो उदय झालो आसा. आणि भागवतम हे शब्दरूप अवतार असा आणि एखादा विचारी व्यक्ती जर नम्रपणे भागवतमचे जर श्रवण केले तर ताका हो दिव्य संदेश समजू शकता. आणि आता भागवतमातले काही श्लोक प्रभुपादान हांगा कोट केल्ले आसात. तातूंत असं शृण्वताम स्वकथा कृष्ण, तर प्रत्येकाला हृदयात परमात्मा रूपान हो कृष्ण उरता आणि तो जे सत्यवादी भक्त आसात तांगेलो तो हितचिंतक उरता. तो जो पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान आसा तागेले हे दिव्य संदेश जर आम्ही आनंदान ऐकले तर आमगेल्या हृदयाक भगवंत स्वच्छ करता आणि आमगेलो जो भौतिक मटेरियल डिझायर्स आसात तो स्वच्छ धुवन उडयता. पण आम्ही नेहमी भागवतमाचे श्रवण आणि कीर्तन करचे जाय. जर निरंतर श्रीमद भागवतमाचे जे श्रवण करतात आणि जे शुद्ध भक्तांनी सेवा करतात तांगेल्या हृदयातल्यान जे सगळे अमंगल असतात ते पूर्णपणे त्याचा नाश जाता. आणि जर ही दिव्य स्तोत्र म्हणजे भागवतमचे दिव्य स्तोत्राचे जर आम्ही कीर्तन केले तर आमकां पूर्ण पुरुषोत्तम भगवानाली प्रेममयी भक्ती पूर्णपणे आमगेल्या मनात आमकां मेळटा. तसेच ज्यांना हृदयात कृष्णाली ही जी पूर्ण भक्ती प्रेम भक्ती प्रस्थापित जाता त्यावेळी आमच्या हृदयातले जे तमोगुण रजोगुण असतात ज्याच्यामुळे आमगेले वासना इच्छा लोभ ह्याचे जे वाईट परिणाम उरतात ते सगळे हृदयातल्यान पूर्णपणे त्याचा नाश जाता आणि भक्त पूर्णपणे सत्वगुणात राहून पूर्णपणे सुखी जाता.
अशा रीतीन विशुद्ध सत्वगुणात जेन्ना भक्त शुद्ध जाता आणि भगवानाल्या भक्तीत तो पूर्णपणे ताका मन प्रसन्न जाता आणि तो पूर्ण भौतिक संघातल्यान तो मुक्त जाऊन ताका साक्षात भगवंत एक तागेल्या हृदयात स्थान मेळटा. अशा प्रकारे हृदयातले जे आमगेर अहंकाराची गाठ उरता ती सुट्टा, मनातले जे सगळे संशय उरतात की भगवंता ते संशय जे उरतात ते सगळ्यांचो नाश जाता आणि आत्म्यात पूर्णपणे एक साक्षात्कार जाता कृष्णालो. आणि आम्ही जे आम्ही काही जण इच्छेसाठी आम्ही कर्म करतात, काही इच्छा धरून आम्ही जे कर्म करतात ती इच्छेचं सुद्धा तसं आम्ही जो भौतिक इच्छा तसो नाश जाता. तमोगुणातल्या ताचे तसेच तमोगुण आणि रजोगुणातल्यान मुक्त जाऊन अंतकरणात जे साचिल्य जन्मोजन्मी जो आमगेल्या ज्या हृदयात ज्यो अभद्र गोष्टी असतात त्यो सगळा तांचो नाश जाता. आता श्रील प्रभुपाद आणि भागवतमातले सांगले आता तो परत तागेले पोएम म्हणटा. तो म्हणटा की कृष्ण भावनेचा जो संदेश आपण कसं समजावून सांगू, कारण आपण अत्यंत दुर्भागी असा, अत्यंत अपात्र असा, आपण पतित असा आणि म्हण आपण कृष्ण तुझ्याकडे आशीर्वाद मागचेर असा की जेणेकरून हांव तांकां जर पटवून दिवचे असले तुगेल भक्ती बद्दल तर मगेल्या स्वताल्या बळाचेर मगेल्या स्वताल्या शक्तीचेर हे कार्य करचेसाठी हांव पूर्णपणे असमर्थ असा. म्हण भगवंता येन केन प्रकारान तू जर म्हाका हांगा ह्या जागी हाडले, ही जागा तर पूर्णपणे तमोगुणात असा आणि हांगा लोकांक जराही तुगेल्या नावात इंटरेस्ट ना आणि अशा तुगेल्या इच्छेनुसार तू हांगा हाडले तेन्ना तूच स्वता म्हाका यशस्वी किंवा अयशस्वी करचे तुगेल्याच हातात आसा. तो कृष्णाक जगद्गुरु म्हणटा. कृष्णा तू जगद्गुरु असा आणि तुगेल्या संदेशाचे जो तुगेलो संदेशाचे तुगेलो जो स्वतालो संदेश असा तो परंपरेतल्यान म्हजे पर्यंत आयिल्लो आसा असं प्रभुपाद म्हणटा. आणि तो परंपरेतल्यान आयिल्लो तुगेलो संदेश जर तो पुनरुच्चारण म्हाका करचे असले आणि सगळ्यांक सांगचे अशी तुगेली जर इच्छा असली आणि तुगेले शब्द जर अनुकूल करचे असले तांगेल्या हृदयापर्यंत तर ते तूच करू शकता. तर तो भगवंताक म्हणटा की तुगेली जी अहेतुक म्हणटा आपण पात्र ना, तुगेली जी कृपा जी तू साक्षात पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान कृष्ण असा आणि तुगेली जी कृपा माझ्यासाठी हा पात्र ना, आपण तुगेली अहेतुकी कृपा तू मगेल्या कृपेमुळे मगेल वचनात एक पवित्रता येतली. हो जो दिव्य उपदेश तांगेल्या हृदयात वतलो आणि तांकां भितरल्यान तुगेलो एक अनुभव जातलो, आनंदाचो अनुभव जातलो हाजी म्हाका पूर्णपणे खात्री आसा आणि तांगेले जे जीवन दुःखमय आसा त्या परिस्थितींतल्यान ते मुक्त जातले. तो म्हणटा हे भगवंता नाचाय नाचाय म्हणटा, हे भगवंता हांव तुमगेल्या हातातली कळसूत्री बाहुली कठपुतली आसा आणि तुका जंय म्हाका नाचोवचें आसा तशें तुका जशें नाचोवचें आसा, जंय नाचोवचें आसा तशें तू नाचय म्हाका आणि हांव तुगेल्याच हातातलो आसा. तू जसो नाचयतलो तसो हांव नाचतलो. हांव भक्तिहीन आसा, ज्ञानहीन आसा, पण तुगेल्या हरिनामात म्हाका पूर्णपणे विश्वास आसा आणि हे भक्ती वेदांत नाव हे म्हाका मगेल गुरून दिल्ले आसा. त्या नाव आता देवा तूच खरा करचो आसा म्हागेल्या नावाचो अर्थ आणि हांव तुगेलें एक दुर्भाग्य आणि तुच्छ भिक्षुक आसा अशें ताणें जलदूतात ताणें हे म्हणलें आसा. तर जलदूतात ताणें सप्टेंबर 17 ताणें हे 1965 ताणें बोस्टनात जेन्ना तो उतरलो तेन्ना ताणें पळयलें की बोस्टनात उतरले की सगळीकडे ताका अंधार दिसलो संपूर्णपणे आणि ताका दिसलें की अरे आपण आता कशें कितें करतलो, कारण आमी एक आमगेले भारताचे जे संस्कृती आसा तितलेय मागीर भारतात आमी जन्मापासून आमकां थोडे भगवद्गीता आयकिल्ली उरता, थोडे संस्कृताचें आमकां ज्ञान उरता, थोडे हरिनामाची नाल्यार थोडे श्रीरामाच्या नावाची आमकां गोडी उरता, आमकां देवात आमकां आवय बापूय आमकां सगळें सांगता देवा बद्दल. पण तशे अमेरिके सारखे देशात तशे ना, तांगेले आवय बापूय सुद्धा तांकां 16 वर्षापर्यंत नंतर तांचे बरोबर रावना. सगळे एक मटेरियल कल्चर आशिल्ले. तर ते तांकां कशें ह्या लोकांक कशें आपण भक्तीत हाडचे, तर प्रभुपादा फुडें एक व्हडलो प्रश्न आशिल्लो आणि प्रभुपादान पूर्णपणे शरण घेतले कृष्णाले आणि तागेले गुरुले आणि ताणें भागवतमाचे शरण घेऊन एक आश्चर्य ताणें घडवून हाडले. आणि खरे प्रभुपादाली कृपा अशी की प्रभुपाद आमगेल्या आयुष्यात येवचे पयलीं आमकां गोलोक मेळ कितें खबर नाशिल्लें
गोलो आमकां भगवद्गीता ही परंपरेंतल्यान कशी येता ते आमकां ज्यो वेगवेगळ्यो परंपरा आसात ते आमकां खबर नाशिल्ले. ताज्यामुळे हे बऱ्योच ज्यो गोश्टी आमी पूर्णपणे अंधारात आशिल्ली. जशी माताजीन सांगिल्ली आमी पूर्ण हांगा थंय भोंवतेर आशिल्ली आनी आमी जीवनाक एकही गोल किंवा एक आदर्श किंवा जीवनात एक ध्येय अशें काहीच नाशिल्लें. पण आमी प्रभुपाद आमच्या जिवनात आयलो आनी प्रभुपादामुळे आमकां गुरू मेळ्ळो आनी आमकां गुरून आमकां प्रभुपादाशी जोडले आनी आमकां परंपरेंतल्यान कृष्णाशी जोडले आनी आमकां पूर्ण तें ज्ञान इतले कठीण जें ज्ञान आसा, राजविद्या राजगुह्यम, अतिगुह्य ज्ञान आमकां अत्यंत सुलभ आनी अत्यंत सोंपें करून आमकां सांगिल्लें आसा. आमी थोडे आमगे नम्रतेन दररोज हरिनाम घेवका आनी दररोज भागवतामाचें श्रवण करून आमी प्रभुपादाली कृपा पूर्णपणे मेळवूं शकतात. आणि जर प्रभुपाद नाशिल्लो तर आमगेलें आयुश्य अशेंच व्यर्थ जाता आशिल्लें. तर प्रभुपादान तो कोण तरी सांगलें प्रभुपादाक जाणें पासपोर्ट अमेरिकेचो काडून दिलो तर तो प्रभुपादाल पासपोर्टान प्रभुपाद अमेरिके गेलो म्हण आज आमकां गोलोकाचो पासपोर्ट मेळची एक शक्यता आसा. नाल्यार आमकां खंय कितें खबर आशिल्लें. आमी आमगेले जे देवस्थानांत वतात तरी आमगेले हांगा देवस्थानांत उत्सव उरतात, महोत्सव उरतात, पण थंय आमकां भागवतामाची तशी चर्चा जायना किंवा आमगेले हरिनामाचे इतले महत्व रामनामाचे सांगले वचना किंवा एक व्यवस्थित एक सिस्टमॅटीक स्टडी किंवा सिस्टमॅटीक ब्रेन स्टॉर्मिंग म्हणटा जे आमी विचारांचे आदान प्रदान जाता, संवाद जाता की आमगेल्या प्रश्नाची आमकां उत्तरां मेळटात. आमी कोणाले प्रश्न आसल्यार आमी तांकां उत्तर दितात. पण अशें जे एक कंटिन्युअस लर्निंग किंवा पूर्णपणे एक शिक्षण आमी भक्तीचे शिक्षण आणि कशे मृत्यूक सामोरे वचचे आणि एक मृत्यू म्हळ्यार आमकां पयलीं कोणी मेले मागीर खंय गेले असो एक आमकां प्रश्न उरतालो किंवा कशें तर ते मृत्यूक कशे सामोरे वचचे हे प्रभुपादान आज आमकां शिकयल्लें आसा. त्याच्यामुळे प्रभुपादाक आमी अनंत ऋणी आसात प्रभुपादाक आणि जर ते ऋण आमकां फेडचे तर शक्य ना. पण तरी आमी प्रचार करून आणि एकमेकांक भक्ती मार्गात एकमेकांक मदत करूनच हे ऋण आमी फेडचे प्रयत्न करू शकतात. धन्यवाद तुमकां. धन्यवाद माताजी. हरे कृष्णा. भक्तीचंद कोना तुम्ही ताजे मिनींग सांगले रियली आणि करेक्ट हे एक नमुने शिपान तो अँकर नाले शिप खंय वता कारण गुत्तुगुरी इल्ला म्हणटा पडता तसं जीवन जात आशिल्लें. करेक्ट माताजी तुम्ही परफेक्ट 100% करेक्ट सांगला माताजी. थँक्यू. धन्यवाद माताजी तुमकां. हरे कृष्णा. दंडवत प्रणाम. लास्टचे सेशन आमगेले आवर ओन हिज ग्रेस माधवचरण प्रभू आमगेले टिमाचे लीडर प्रभू तुम्ही येऊन एक दोन्ही शिलप्रपादाल विषय सांगता वर आणि आशीर्वचन करा आमकां. हरे कृष्णा. दंडवत प्रणाम प्रभू. माधवचरण प्रभू. हरे कृष्णा. दंडवत प्रणाम प्रभू. हरे कृष्णा. ऐकत नव्हे. वय वय प्रभू. हरे कृष्ण. माझी शणे मामान मस्त सुंदर जे ट्यून आता प्रभुपदा ट्यून म्हाका प्रभुपदा ट्यून आजी जाव कशेले म्हणून हांवें मेसेज पेटयल्ले मुरलीधर चरण प्रभू का कसं लागलं प्रभुपदा लांब उलयतना एक प्रभुपदा ट्यून आणि प्रभुपदान बरयल्ले भजन हे मेन असता. आणि आज आम्ही ताजे वैरीची चर्चा केली. प्रभुपादा टून शणै माम सांगताना म्हाका दिसलें की तांणी ते मशीन लावन दवरले की मग एकदम प्रभुपादान म्हणलं म्हणची ते म्हणता आशिल्ले आणि करताळ बी तशीच वाजयत आशिल्ले. अशें दिसता आशिल्लें की मशीन लावन दवरच्या पुरो. आणि सर्वांनी आज सुंदर सांगितलं असा भजनानीचे प्रभुपादाने कृष्ण तबे पुण्य हबे भाई हे जे भजन बरोच पहिले हांगा वैष्णव बुकान दिल्ले आसा. तांणी 10 सप्टेंबरांक तांणी विचार करत आशिल्ले कशी हे
चैतन्य महाप्रभु मिशन पूरा जगत हरिनाम प्रसार करता आणि कशी हा वांगायलो मगेल गुरुले आज्ञान पण मगेले कसलेच हे ना कॅपॅसिटी ना करची आणि पूर्ण रूपाने त्यांनी भगवंताला शरण गेले आणि ताजे एक ते सर्व विचार करून त्यांनी करत आणि एक 2-3 दिवसानं आणि 13 सप्टेंबराक त्याने हे भजन बरेले आणि बडो कृपा ते बोस्टन अंत त्याने पावल नंतर 17 सप्टेंबराक त्यांना बरेले बोस्टन पहिले की त्यांनी तांका फर्स्ट एक तरी त्यांनी फर्स्ट टाइम विदेशा गेलेले आणि असल जाग त्यांनी पळेल कीची खंचे जागे राहायलो म्हणून तांका दिसले आणि आता माताजीन ताजो अर्थ सांगितलं मक्का एक कसले एक उद्देश उरतालो भगवंतालो म्हणून भगवंतान मक्का तांका हेळसा नाही जाल्यार असल जागे रे कसलाक भगवंत घेऊन येताल मक्का हे प्रभुपादाल रिअलायझेशन प्रभुपाद एक रायटर नाही आशिल्लो तांगेली फार्मसी आशिल्ली मेडिसिन आनी तयार करची तांका कसलेच नॉलेज नाशिल्ले हे बरोवचे हे रायटिंगाच्या न्ही पण ते प्रभुपाद केन्ना सांगताचे हांव कसले जे बरयल्ले आसा ते भगवंताल प्रेरणेन बरयल्ले आसा हांव रायटर न्ही म्हगेले प्रोफेशनल रायटिंगाचे नाही ते आमकां कळून येता कशी तांगेले भक्त शुद्ध भक्त तांगेले ते रिअलायझेशनान बरयताचे भजन म्हण आमी खंयचे भजन म्हणताना शुद्ध भक्तान बरेल भजन म्हणका कसं लाग शुद्ध भक्त भले त्यांनी शिकील उरो शिक नाशिल उरो शिक नाशिल बी मस्त गोस्वामी लोक असायचे त्यांनी जाल की सुंदर सुंदर भजन बरेलाचे ताजेर तो करून घेवच्याक आमकां PhD केले की जायना आणि ते त्यांनी स्कुला बी गेले नाची तरी सुद्धा त्यांनी इतले सुंदर अर्थाचे भजन बरेल्ले आसा ते प्रेरणा तांकां कशी मेळ्ळी कसं लाग तांगे स्वतःचे रिअलायझेशनान मेळ्ळें आसा ताजे तरी आम्ही भजन खंयचेची म्हणका जाल्यार एक्चुअली तांगेले रिअलायझेशनान ते भजन आसपळे ते आम्ही म्हणल्यार ताजी इफेक्ट आमकां जाता आणि तांगेले बरोबर आम्ही असोसिएट करताची आता आम्ही प्रभुपादा भजन आम्ही आधी म्हणले ते आम्ही डायरेक्ट प्रभुपादा बरोबर असोसिएशन जाल्ले आमगेले ते आमकां कळत की ना की ते विंगड विशय पण एक्चुअली आमकां प्रभुपादा बरोबर आज असोसिएशन जाल्लें आसा आणि प्रभुपादा जिवनांत आमी पळयताची केवल भक्ती नाही प्रभुपादान एक मनुष्य कशी उरका ते बी तांणी शिकयले हांगा तांगेले बरोबर आतां आमी हरे कृष्णा मुवमेंटांतू मस्त लोक आसाची मस्त हेल्प करता लोक आसाची मस्त आसाची मस्त व्हड टीम आसा पण त्यांना एक प्रभुपाद आशिल्ले आणि कोणी नाशिल्ले आणि त्यांनी स्वतः प्रति एक गोष्टी त्यांनी करत आशिल्ले आणि इवन त्यांनी अमेरिका गेल्यानंतर थंय बीची त्यांनी स्वतः सर्व करत आशिल्ले प्रसाद बनवचे की देवाला पूज करचे की लोकांना खाऊन गेलेले ते प्लेट धुवचे की प्रति एक काम त्यांनी स्वतः करत आशिल्ले विचार करा तांगेले लेवल कशी आणि त्यांना आरामात तांकां व्यवस्था आशिल्ली हांगा राधा दामोदर मंदिरांतू वृंदावनांतू कसलेय तांकां त्रास नाशिल्लो उट्टूची तांगेल रूम आणतो उट्टू हांडूची व्यवस्था उट्टू केलेली थंय राधा दामोदर मंदिरांत आरामात बसून तांकां भागवतम बरोवच्याक व्यवस्था उट्टू करून दिल्ली आणि तांगेल विंडोन तुला भायर तांकां दृश्टी घाल्यारी थंय रूप गोस्वामी समाधी दिसता आशिल्ली तांकां आणि स्वतः रूप गोस्वामी प्रेरणेन त्यांनी श्रीमद भागवतम रचना करता आशिल्ले आणि तसले वातावरणांत उरनू धामांत उरनू गोस्वामीले डायरेक्ट तांकां आशीर्वाद मेळता आसतना इतले व्यवस्था आसतना सुद्धा त्यांनी गुरु महाराजाल तांकां वाणी तांगेले मनांतू तोपता आशिल्ले तांकां गुरु महाराजान म्हाका सांगिल्लें आसा पण हांव अजुनूय केलेली ना आता हांव म्हातार जायत आयलो आणि थोडे वर्ष मुगेल उरले पण म्हाका दिसताले गुरु महाराजान सांगिल्लें म्हाका कर कशें लागे म्हणून पण ते एक उद्देशान तांणी गेले
आणि कंप्लीट भगवंताल वयर त्यांनी विश्वास दवरलो. ताजे खातीर आमी तांकां सांगताचे शुद्धता हे ताकद म्हणून. प्युरिटी इज फोर्स, बुक्स आर द बेसिस. आमी पळयताची पुस्तकांची मस्त लोक भक्तीन येयले आसाचे. ताजे खातीर भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर प्रभुपादाले गुरु महाराज सांगता आशिल्ले पुस्तक मारी हे बृहत मृदंग म्हणून. आम्ही मृदंग वाजून कीर्तना करताळ वाजून भजन केल्यार आमगेले सायडान बशिल्ले थोडे लोकांक मात्र ताजे आयक आवाज येता आणि तांकां कळटा. पण हे पुस्तक सर्व जाग्यार वचून सर्व लोक ताका वाचाची आणि सर्व जागेर ताजे प्रचार जाता. ताजे खातीर ताका बृहत मृदंग म्हणून तांणी सांगता आशिल्ले. आणि युटिलिटी इज प्रिन्सिपल. प्रभुपाद खंयचीच वस्तू भगवंताले सेवेक यूज करता आशिल्ले. कसण्याची ना जाल्यार कशी खंयचे परिस्थितीरी देश कालपात्र खंयचे परिस्थितीरी कशी आमी भगवंताला सेव करता ते शिकयता आशिल्ले तांणी. आणि दारले बायले उठ्ठू लोकांक तांणी शिकयता आशिल्ले कशे उदक पिवचे, कशे खावचे, कशे कपडे न्हेसचे, उठ्ठू तांणी शिकयता आशिल्ले. केवळ देवाल पुजितलेच नाही, प्रत्येक तशें देखून तांकां उठूची प्रभुपाद एक तांगेले एक बापय आनी आवय अशें जाल्ले आशिल्ले. तांकां केवळ प्रभुपाद भक्ताल रुपार दिसनाशिल्ले, तांकां आमगेले बापय आनी आमगेले आवय मा तांकां तसले प्रेम तसले हे तांकां केन्ना मेळनाशिल्ले भक्तांक. आणि प्रभुपादान ते सर्व तांकां दिले वेळी तांणी इतले तांकां प्रेम करता आशिल्ले. भक्ती विशय नंतर तांणी इतले प्रेम करच्या लागले, इतले प्रेम करच्या लागले की भगवंत तांकां प्रेम करच्या लागताचे. कसं लागता मारी एक शुद्ध भक्ताले वैरी लोक कितले तांकां सेव करताची, शुद्ध भक्तांक कितले प्रेम करताची, तेन्ना भगवंत संतुष्ट जाता आणि भगवंत ते व्यक्तीक प्रेम करचे लागता. त्याचे निमित्त आम्ही आता पळयताची हे पाश्चात्य लोक कितले फास्ट गतीनं भक्तींतू मुखार गेले. तांणी प्रभुपादाक इतले प्रेम करता आशिल्ले की तांकां स्वता तांगेले आवयल बापयल म्हणी तांकां तांणी प्रेम करता आशिल्ले. आणि प्रभुपादान सर्व काही एक वन मॅन शो म्हणटा पळय आमी प्रत्येक गोष्टी तांणी पुस्तक प्रिंट करचे धरून ताजे एडिटिंग आणि कसने प्रत्येक गोष्टी तांणी हे करता आशिल्ले. विकच्या बी तांणी वता आशिल्ले. दिल्लींतू इतले हीट असताना एप्रिल मे महिन्यांतू तांणी पुस्तक घेऊन प्रत्येक दुकानांतू वता आशिल्ले. एक पण ते हुनाचे स्ट्रोक येऊन तांणी पडता आशिल्ले. कोणी कोणी तांकां घेऊन वता आशिल्ले हॉस्पिटलांतू हांगा त्या एजांत. आमी विचार करीत कसल तांणी आमगेले खातीर केल्ले आसा. आमी तांणी सांगता आशिल्ले कशी शुद्धता असल्यारी आणि प्रामाणिक रुपार असल्यारी कसले काम केल्यार भगवंत आमगेले बरोबर उरता आणि भगवंत आमकां साथ दिता. म्हणून ते प्रभुपाद आमकां तांगेले ते कार्यान आमकां दाखयताचे दवरून. आणि आज सर्वांनी सुंदर रीतीने हे सांगिल्ले आसा प्रभुपादाले भजना. आणि सर्वांक मुगेल धन्यवाद. आणि अशीच आमी हे गोस्वामी लोक गुरु महाराज आणि भक्ती हे जय पताका महाराजान सर्व प्रभुपादान कसकसन केले. उठ्ठूची तांणी एक भजना भितरी सुंदर तरीकेन तांणी हे करून दिल्ले आसा. आमकां ते भजन वाचल्यार कळटा प्रभुपादाले पुरा जीवन चरित्र कशी म्हणून. अशी प्रभुपादाले शुद्ध भक्त तांकां गुतस तांणी स्वतः पळयल्या प्रभुपादान कशें केल्या. आमी खाली आयकताची पण तांगेले बरोबर प्रभुपादान उरून प्रभुपादान कशें केल्या तांगेले व्यवहार पळयले तांणी. म्हणून तांणी आत्ता जालें की प्रभुपादान नांव घेतल्यार तांकां दोळ्यांतलो उदक येता. कसं लागे तांणी तांगेले आवयल बापयल किंत जास्त प्रेम प्रभुपादा करता आशिल्ले. तांणी पुरा निस्वार्थ भावेन हे भगवंताले ज्ञान आणि भगवंताल भक्ती प्रत्येक देशाक तांणी वांटिल्ले आसा. हरे कृष्ण. आयचे दिवस आमी
प्रभुपादाक आमगेले हृदयपूर्वक नमन करूया. कसलाक म्हातांक गेले निमित्त आम्ही आजी भगवंत म्हळ्यार कसले अशी एक माताजी बी सांगता आशिल्ली. आम्ही सर्व काही करताचे देवस्थाना वता आशिल्ले, अशें न्हय की आमकां देव म्हळ्यार आतां कळ्ळें आसा. हरे कृष्णामय कुट्टू करता आशिल्ले आमी, पण ताचे तत्व कसले कसल्याक आमी देवस्थानां वचका, कसल्याक आमी भगवंताक पूज करका, ताजे मेन एसेन्स ताजे मेन तत्व आमकां कसलें गुत नाशिल्ले, ते आमकां प्रभुपादान शिकयल्ले. ताजे खातीर प्रभुपादांक आमगेले कोटी कोटी धन्यवाद. आणि सर्व भक्तांक आज तांगेले एक सेव करचे, भजन तांगेले भजन म्हणू आणि तांगेले बदल आमी चर्चा करून तांगेले एक सेव करचे अवकाश करून दिले सर्वांक